Hi my YouTube family, welcome to my channel Vanessa Goban Vlog. सगळी कशी आहे बरे आहे न्हू सजवा तुमी सगळी बरी आहे आमी बी बरे आहे आणि गुड मॉर्निंग तुमकां आणि येस जाले 10:30 जावन गेली आणि सगळें मुगे काम बी सगळें हांवें केलें हिंगा स्विपींग मॉपिंग सगळेंच डन सगळें ओली मातशें उरलां किचना बी आयदन बी आहाय न्हू ब्रेकफास्टाक तें बी उरलां बट हांवें म्हळें व्हिडिओ स्टार्ट करुया म्हळें नाजाल्यार न्हू तशें उरता खबर आहा तुमकां आनी भायल्यान बरें आज मातशें अशें करून ओके आहा वेदर अशें करून म्हणजे पावसा अशें ना बट बरें दिसता मातशें ओत अशें येयला सो बस जाता नाजाल्यार कंटिन्युअस इतू बेजार येयलो आसा पावसू सामको जून जुलया म्हयनो दिसतालो सारको पावसान सो येस आज पावस ना मातशें उजवाड अशें आहा ओके सो हांवें म्हळें व्हिडिओ शूट करुया आनी दाखयता तुमकां मुगे न्हू एक रोज जालो आहा सो येस दाखयता चोय चोय हिंगा रोज जाला सो ताकाच म्हाका कट करपा जाय आनी वाजांक घालूंक जाय आनी मागीर हिंग जाता हिंग चोय बी हें मातशें सुकलें हें कट करूंक जाय बरें बट जालां हें गेलें मुगेलें एसो एसलें आहलो तें आनी तें गेलें टाटा बाय बाय जालें तेजें आनी मातशें बरें जालें चोया हितू तें पुताय ती हेर मुगे झाडां हें मातशें म्हाका चेंज करूंक जाय दुसरें हिंत घालूंक जाय ताका जाय तें दुसरें जालें चोय सो तें मातशें दुसरें चेंज करपा जाय आनी जाताय झाड मुगेलीं हिंगाय बी स्काय चोय बरी जाल्या आज मातशें ओत अशें आहा बरें जाता आनी न्हू गायज काल हांवें न्हू आनी थोडीशी फूल केली सो दाखयता तुमकां ओके येस म्हाका लायक जाता करपा सो दाखयता काल हांवें न्हू एसो केली लॅव्हेंडर्स अशें को केली थोडीशी सो 4 केली हांवें एसोली सो 1 2 3 आनी 4 सो एसो 4 केले हांवें ओके एसो 4 केले हांवें आनी केलो हांवें शुफ्ला सनफ्ला एसो आनी 2 केली सनफ्ला केस दिसताय म्हाका सांगाय ओके आनी मुगेलें केलोली फुलां हांवें चोयल्ली हेंय हांवें केल्लो अशें करून बंच बट धाकटोसो केल्लो जस्ट चोवपा आनी बरो बरोवं जाय तो अशें करून तितूलो बी अशें करून बरो बरपा जाय कोतो हांव आनी बट सद्या आतां केलें अशें करून बेश्टीन घालून दवरलें सांगाय म्हाका मुगे फ्लावर्स कशें दिसताय ती तुमकां आनी ही धाकटुशी केल्ली हांवें ती हांवें बेश्टी घालून दवरलें टिश्यू काडया ओके सो हांवें केल्ली 8 केल्ली धाकटुशी फुलां बेश्टी हांवें हिंत घालून दवरलें हांवें अशें करून ताका पान बी लावपा जाय उरलां तेजें बट सद्या बेश्टीन घालून दवरलें हांवें कशें दिसताय म्हाका सांगाय ओके सो चोयलें न्हू तुमी फूल केलें ती बरें दिसताय म्हाका करपाक लायक जाताय म्हाका आनी हय बरें दिसता टायमपास न्हू बरो जीव मन बरें दिसत मागीर अशें करून फूल बी कोत चोयता येदो म्हाका कितें क्रिएटीव कोत्ता येदो ना सो येस आनी उलाय करपा म्हाका रोजीस करूंक जाय बरें रेड रोजीस करूंक जाय सो चोयता कशें करून जाता ते भाशेन मागीर तुमकांय बी दाखयता हांव ओके आनी सांगाय म्हाका मुगे तुमकां कशें लागल तें ही फुलां बी म्हाका लायक जाता करपाक कितें क्रिएटीव हांव न्हू कितें वस्तू लायक बॉटल्स कलेक्ट करून दवरतलें पेंट कोतो बी म्हूण बट टायमू मेळना आनी मागीर हें जाता लास्ट इयर हांवें दिसत म्हाका तुमकां हें शॅर केल्लें बॉटल कितें डेकोरेट करपा बी अशें करूंक जाय जायत्यो बॉटल्स हांव दवरतां अश्यो कसल्यो बऱ्यो म्हाका दिसवल्यो अश्यो न्हू बरें अशें करून शेप बी आहा ती सो मागीर हांव ती मागीर अशें करून दवरतां आनी मागीर कितें कोता क्रिएटीव अशें नाजाल्यार लास्टाक कांय कोना जाल्यार एटलीस्ट हांव मनी प्लांट बी घालून दवरता बोटले अशें करून कोता आनी येस साम वस्तू अशें करून केक कार्डबोर्ड आनी कसले अशें करून स्टिक्स आयस्क्रीमी देखून स्टिक्स येताय चोय ते हांव कलेक्ट करून दवरता सो दॅट मागीर म्हाका हें करपा मेळटो मू कितें क्रिएटीव करपा मेळटो मू ओके सो तेचो सगळो स्टाफ म्हाका भरपूर आहा आनी येस करपा जाय बट टायम मेळना म्हूण
सगळें करपा जायना न्हू, सो केन्ना अशें करून टायम काण कोत मागीर हांव. ओके, सो तुमकोडे शेअर करतलें साम क्रिसमस डेकोरेशन्स बी अशें करून करपा जाय म्हाका, लायक जाता करपा. सो चोयता चिंतिता मागीर दाखयतो तुमकां केलें जाल्यार. ओके चल आतां उरतें इदेशें थोडें काम पयलीं काबार कोता बिफोर कुकींग आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके सो गायज हांवें एक रोज घेवन येयलें आनी हांवें उदक दवरलो हांव धाकट्या बोलांगान आनी खाता आनी कशें दिसत सांगाय वचत न्हू. सो न्हू हांवें ते रोज काडान तीन घायले म्हाका न्हू अशें करून लायक जाता फूल जाल्ले अशें करून रोज बी घालपा आनी दवरपा बसो ताका कॅन्डल बी अशें लावपा. सो येस ते एकू जाल्लें रोज आनी आहाय कोडे जाता तेशी बी सो घायले तितू. ओके आतां थोडेशें काम आहा तें किचनाक काबार कोता हांवें तुमकां. ओके उरलां थोडें काम. आनी फ्रेंड्स आतां मुगे एक स्टुडंटागे मॉम न्हू ते स्वीट्स घेवन येयल्लो जिलेबी. सो तुमकां हांवें दाखयता बरें लागता दाखयता. येस जिलेबी मुगे फेवरेट. ओके सो थँक्यू आई जिलेबी धाड मो. ओके ह्यो धाडले म्हाका एक स्टुडंट तूं बट ती मुगे ओळखीची पयलींसून अशें करून आमगे नेबर ती मुगे मामीगे तिंगाची. सो ती म्हाका ते दिवाळे म्हूण धाडले आनी सो थँक्यू आई आनी यश आनी तेगे मामी बी सगळी पल्लवी बी सगल्या तुमकां थँक्यू फॉर युअर लवली स्वीट्स. ओके जिलेबी बाबू स्वता खावपा हांवें शीत करपा दवरलां दी भाजी करूंक जाय मेथये भाजी आनी चोयता सोलकोट बी कितें कोता. ओके हांवें खाता मागीर तुमकां आनी बरें ओत येयलो आहा बरें स्वता पावसा जालो न्हू सारकें आज. ओके सो मागीर मेळटा तुमकां दाखयता मागीर तुमकां सोमदाड सोमदाड न्हू दोड्यार भायर काडून दवरल्याय तें कोतोलें. ओके टील देन बाय मागीर मेळटा. ओके सो गायज मुगेलें रायस कोन्न जालें आनी करून दवरल्या इल्ली मेथये भाजी करून दवरल्या आनी इल्ली सोलकोट कोता आनी दोड्यार फ्राय करपाचें काडून दवरलें तें. सो तें क्लीन करपा जाय. सो दाखयता तुमकां सोलकोट जायत पाट म्हाका हें कमेंट येताय सोलकोट दाखय ऑलरेडी हांवें रेसिपी शेअर केल्या जस्ट क्विकली हांव तुमकां एक पाट दाखयता. ओके रोस काडपाचो आनी मागीर सोल घालपाचें आनी फुगोवपा दाखयता तुमकां कितें घालता हांव सोलकोट करपाक आनी मेथये भाजी दाखयता. ओके सो चोय मुगे रायस हिंगा जालें आनी चोय मेथये भाजी शिजोता. ओके आनी सोलकोडे न्हू एक नाल्ला सोय घेयल्या 3 हांवें ग्रीन चिलीज घेयल्या. ओके मातशें तीख लागोन जाय म्हूण आनी एक थोडीशी लसूण घेयले 500 अश्यो म्हणजे बारीक हाय म्हूण मातशें सुबेज घेयले. ओके सो हें तिनूय घाता आनी ड्रिंकींग वॉटर घालून रोस काडून घेता. ओके सो गायज हांवें लसूण मिरसांग आनी सोय घायल्या. ओके आतां एड कोता उदक ड्रिंकींग वॉटर घालपाचें आनी तेका एक पाटी अशें कोसली वांटपा आनी रोस काडून घेता. सो गायज चोय अशें करून मातशें कोसली वांटिलां आनी आतां तेका स्ट्रेनरान घाता आनी तेका रोस काडून घेया. ओके हांवें न्हू आनी हाफ कप मिक्सरान तूं अशें करून उदक घालून घेयलां आनी हेचो रोस काडपाचो. सो आतां रोस पिळून घेता. ओके मागीर दाखयता तुमकां. सो गायज हांवें रोस काडून घेयला. ओके आनी आतां न्हू हिचो एक 500 अशीं सोलां आहाय चोय ती हांव हित घातां. ओके आनी एक मागीर मातशें सोक जावपा दवरपाचें एक 15-20 मिनट या तुमकां चड टायम आसल्यार चड टायम एक ऑर बोर देखून दवरपा जाता बरी सोक जातली न्हू ती आनी मागीर ताका मातशें मूड दिवपाचें आनी ती काडून उडोवपाची. ओके आनी हांको मागीर हांव स्ट्रेनरान मातशें हांको घातलो. ओके आनी चोय आमगे मागीर सोलकोडी. सो हें जालें सो सायडीन दवरपा तेका. ओके सो गायज हेंचो हांवें हेंचो फिशा न्हू मसालो बी लायन दवरला आनी ही चोय मुगे सोलकोडी बी. ओके रायस दाखयला आनी चोय मुगे भाजी बी जाली रेडी. ओके मागीर नुस्तें फ्राय करता तो मागीर दाखयता तुमकां. ओके गायज आतां मुगेलें सगळें कोन्न जालें लंचाक बट हांव चिंतिता इलें न्हू रातीको कितें वेजिटेबल कोन्न दोतो म्हूण. ओके कोन्न दोतो म्हळ्यार चिंतिलें कितें करपा तें बट हांव न्हू थोडोसो मसालो आतां प्रिपेर करून दवरता. ओके सो हांवें चिंतिलें कितें आज मिक्स वेज घालून न्हू वेज बुना ऑर बुना वेज
अशें करून करपा म्हण अशें करून ओके. सो माय वे माय स्टायल दाखयत तुमकां. चोय तुमकां लायक जात जाल्यार सो येस मसाले रेडी करपा वयता आनी सगळे कित कित इन्ग्रिडियंट्स लागत चोय ते पयले दाखयत तुमकां ओके. कित्याक हांव आतां मसालो करून दवरतो न्हू आनी मागीर येन सायबिणी बी वयतो न्हू मागीर सायबिणी येनू मागीर कोतोलें गरम गरम तेन्ना खावपा अशें करून बिकॉज ते बुना न्हू म्हळ्यार ते मातशें ड्राय जाता न्हू सो लायक गरम गरम आहल्यार न्हू बरें लागता. सो तेन्ना येन कोतोलें आनी चपाती कोडे ओके. सो येस आतां मसाला हाचोय तो प्रिपेर कित्याक मसाला बी करपा मागीर आनी टायम लागत न्हू मागीर. सो तेका लागून हांवें चिंतिल्लें कित्याक आतां करून दवरतलें मसालो रेडी आहल्यार क्वीक जाता न्हू फास्ट ओके. सो येस चल या दाखयत तुमकां कित कित लागत तें कित्याक जायत तेम जालो केल्यार हांवें वेज बुना अशें करून. सो हांवें म्हळ्यार आज कोतो म्हळें लायक बसत न्हू एक केन्ना केन्ना खावपा बी अशें करून तशें. सो येस मुगे तकलें कित कितें चलत आहा कितें रांदपाचें कित्याक आमी कितें कोताय रातीच्या डिनरा आमी रायस जेयनाय न्हू चपाती. सो चपाती कडेन कितें जाय न्हू अशें करून हें करपा तेश म्हण मागीर हांवें म्हळें कितें करया म्हणे. काल म्हण तूं हांवें छोले भाजी केलो न्हू चण्याची सो ती आहलोली. सो आतां तें कोता ओके. सो हांवें म्हणलें तुमचे कडेन रेसिपी शेअर कोतोलें कित्याक तुमकांय लायक जालें जाल्यार तुमकांय ट्राय करपा मेळटो न्ही तेका लागून ओके. सो येस चल करुया आमी दाखयता इन्ग्रेडियंट्स बी आनी मागीर मेळटा तुमकां. हे गायज आज हांव शेअर कोता बुना वेज या वेज बुना ओके. सो ते हांव कोता. सो तेजे हांव मसाला प्रेपरेशन तुमकां शेअर कोता ओके. सो आम कित कित लागतो इन्ग्रिडियंट्स ते दाखयत तुमकां ओके. वेजिटेबल हांव तुमकां मागीर दाखयता केसो वेजिटेबल केसले मिक्स वेज घालपाचे ओके. सो फर्स्ट हांव मसाल करपा प्रेपरेशन ते दाखयत तुमकां. सो हिंगा हांव घेयला हिंगा 4 धाकटे कांदे घेयले आनी तेका बरें स्लायस करून घेयले. हिंगा हांवें घेयले 2 व्हडली टमॅटोज आनी रफली तांकां चॉप केला. मागीर आनी कित लागतो तें दाखयता. तेल लागतोलें द चिली पावडर लागतलो कोरिएंडर सीड्स हल्दी पावडर जीर घातो हांव तुमकां अजवायन आहल्यार कितें अजवायनूय घाले बट हांव अजवायन घायना स्कीप कोता म्हाका ना म्हूण ओके. मागीर हिंग घेयले 2-3 तांबडे कश्मीरी मिरसांग घेयले 1/2 टीस्पून ऑफ पेपरकॉर्न्स आनी 1 स्पून जिंजर गार्लिका पेस्ट एंड सॉल्ट लागतले. सो हो आतां प्रेपरेशन मसाला करपाचो. सो येस लेट्स डू द मसाला ओके. सो गायज हिंगा कायली न्हू हांवें कांदो घालून घेयला तेल एड कोता 1-2 टेबल स्पून ऑफ ऑयल घालपाचें ओके. बिकॉज तो कांदो बरो भाजून घेवपा जाय न्हू तेका लागून. सो 2 टेबल स्पून ऑयल घायलें ओके. सो येस कांद्या न्हू आतां बरें भाजून घेया बरो ब्रावन जावपा जाय ओके. सो गायज आमगेलो कांदो भाजता ओके. सो आनी मातशें बरो ब्रावन जावप पर्यंत तेका भाजून घेया. सो गायज चोय आमगेलो कांदो ब्रावन जावपा स्टार्ट जाला. सो आतां हांव एड कोता हितून जिंजर गार्लिका पेस्ट ओके. हें घालून तेका बरो भाजून घेवपाचो कांद्या बारा. सो तेचो बरो कूक आसता तो फ्राय जातलो आनी तेज रॉन आसा तें वयतो तें स्मेल ओके. सो तेका लागून कांद्या बारा घायला हांवें ताका मातशें 1-2 मिनट फ्राय करून घेता. आतां एड करुया आमगेले टोमॅटोज. टोमॅटो एड कोता ऑल्सो एड कोता अ पिंच ऑफ सॉल्ट आनी आतां बरें भाजून घेया मातशें सॉफ्ट जावं पर्यंत टोमॅटो सॉफ्ट एंड मातशी जावं पर्यंत ओके. आनी फ्रेंड्स हेचो कांदो आनी बरें टोमॅटो बरें सॉफ्ट आनी मशी जाल न्हू. सो आतां हांव तितून दुसरे इन्ग्रिडियंट्स एड कोता ओके. सो आमगे टोमॅटो बरें सॉफ्ट जाला. सो आतां आमी एड करुया रेड चिलीज. सो हे 2-3 रेड चिलीज कश्मीरी चिलीज घायले हांवें ओके बरो कलर आहा लागून. आनी तुमकां जाय जाल्यार दुसऱ्योय चिलीज एड करूं जाता. मागीर एड कोता हांव हिंगा 1 टेबल स्पून अशें कोरिएंडर सीड्स ओके. कोथमीर घालपाची आनी तेकाय बरें भाजून घेवपाचें. आनी आतां हांव एड कोता उरलो तें आमगेले इन्ग्रिडियंट. सो आतां एड कोता 1 स्पून ऑफ रेड चिली पावडर ओके. 1 स्पून घाता तुमगे स्पायसीनेसा प्रमाण तुम घालाय ओके.
लेस स्पायसी आहल्या मातशें लेस चिली पावडर एड कराय. आतां एड करता एक हाफ टीस्पून ऑफ टर्मरीक पावडर. आतां एड करता पेपरकॉर्न्स. हे पेपरकॉर्न्स हांवें काडून दवरले ते. ओके, हाफ टीस्पून ऑफ पेपरकॉर्न्स आनी घाता एक हाफ टीस्पून अशें हाफ टू 1 टीस्पून ऑफ जिरा एड करता. आनी तुमकां अजवायन आहल्यार मागीर 1 टीस्पून ऑफ तें अजवायन घालाय. ओके, आनी आतां मिक्स करून घेया. सो गायज एक लो फ्लेमीचेर न्हू एक 3-4 मिनट्स न्हू हांव तेका कूक करून घेता. मागीर गॅस स्विच ऑफ करपाची. ओके, मागीर कूल करपाचें आनी मागीर तेका एक फायन पेस्ट करून घेवपाचें. ओके, सो दाखयत तुमकां. सो 3-4 मिनट्स तेका अशें लो फ्लेमीचेर मातशें कूक करून घेता. ओके, सो गायज हेंचो एक 3-4 मिनट्स जाले आनी आतां हांव गॅस न्हू स्विच ऑफ करून घेता आनी हें न्हू कूल थंड करून घेता. ओके, बिकॉज तेका आतां पेस्ट करून घेवपा जाय. ओके, सो निवळून घेता मागीर दाखयत तुमकां. सो गायज हेंचो हें आतां कूल जाला, निवला. सो आतां हांव न्हू जारां घालून घेता. ओके, सो गायज हांवें तो जारां घालून घेयला. आतां तेका पेस्ट करून घेता. फायन पेस्ट करून घेया. ओके, जाय जाल्यार इल्लेशें उदक तुमच्यान एड करूं जाता वांटता आसतना. ओके, सो पयलीं हांव चयतलें मागीर जाय जाल्यार उदक एड करतलें. ओके, सो येस बारीक फायन पेस्ट करून घेता. सो गायज आमगेलो होचो मसालो जालो रेडी. ओके, सो हो आहा आमगे मसालो जो बेज ऑफ द ग्रेवी. ऑलरायट, सो गायज हेचेर मुगेलें नुस्तें आतां फ्राय करपाक घायलां. ओके, सो मागीर जेयता बी आनी मेळटा तुमकां. ओके, सो गायज हिचो आमगे भाजी आनी हिचो न्हू सोलकोड न्ही हांवें ती पीण घेयल्या. ओके, सोल न्ही काण घेयलें आनी इल्लेशें सॉल्ट एड करता. ओके, टेस्टाक आनी तुमकां टेस्टा प्रमाण घालपाचें आनी तुमकां जाय तर जाल्यार इल्ली कोथमीर घालूं जाता. बट हांव घायना कोथमीर बिकॉज आमकां लायक जायना म्हूण. ओके, आनी हिचो आमगे सोलकोडी रेडी. तुमकां दाट अशें करून जाय तशें करून करपा जाता. ओके, दाट रोस अशें करून म्हाका आमकां अशें करून लायक. सो मातशें दाटसो सारको पातळूय करप ना. ओके, आनी रेडी आमगेली सोलकोडी आनी हेंचोय आमगेलें नुस्तें हेंचोय रेडी जालें. सो काण घेता लंच बी करता मागीर मेळटा तुमकां. आनी गुड इवनिंग गायज. आनी इवनिंग टायम आनी हांव मुगे टेरेसीर आहलेलें. सो म्हाका अशें करून बरें दिसता. स्काय बी बरी दिसली. हांव मागीर रोखडें तुमकां इल्लेशें शूट करता आनी दाखयतलें. आनी बरें व्यू न्हू आमगे घरा कडसून चोय आनी आमी लायट पेटयल्ली बी आनी बरें दिसता सारकें. सो हे गायज आनी वेलकम बॅक. गुड इवनिंग. आनी आज सायेर जालें आनी हांव आतां रेडी जालें आनी वयता आतां सायबिणीक. ओके, मातशें पावस थांबलो आहा सो तेन्ना चलोन वचोंक जाय म्हाका. आज मुगे आनी एक नेबर येता सो दोगांय चलोन वयताय. सो रेडी जाला आमचो हें घायल टॉप हांवें आनी आतां वयता. सो फटाफट भायर सरता आनी मागीर येता आनी तुमकां मेळटा. ओके, इल्लोसो क्लिप मागीर मोद घाता हांव तुमकां. ओके, सो येस वयता आनी टील देन सी या. बाय. 7 जाली. ओके, सो गायज हांवें म्हळें तुमकां शूट करून दाखयतो म्हळें आनी डेकोरेशनचें फियोनान बरें खूब केल्लें. सो बरें दिसोन म्हाका. तुमी सांगाय. ओके, सायबिणी टेबला डेकोरेशन केशें लागोल तें. हे गायज आनी हांव हेचो येयलें सायबिणीसून आनी क्विकली न्हू हांव आतां कोता मुगेली वेजिटेबल जे हांवें सगळें आतां प्रिपेर करून दवरलो आहा. सो येस हांवें ओडो सगळें न्हू ऑर्डरू करून दवरलें प्रेपरेशन. सो सगळें कटिंग बी सगळें तेसो सगळें करून दवरलें. सो आतां न्हू हांव तुमकां वता. सो आतां करपाक घालया आमगेलें बुन्वा वेजिटेबल. ओके, सो येस चल या आनी करया फटाफट. मसालो केलो आहलो न्हू सकाळीं सो तो बी आहा. सो येस लेट्स डू इट. ओके, चल. ओके फ्रेंड्स, आतां हांव सगळे तुमकां इंग्रेडियंट्स दाखयता. वेजिटेबल एज पर युअर चॉयस तुमी घेवपाचे. हो मसाला सकाळीं हांवें करून दवरलो चोय तो. आनी वेजिटेबल हांवें घेयले ग्रीन पीस, कॉर्न्स घेयले, कॅरट घेयला, कॅप्सिकम घेयला आनी फ्रेंच बीन्स हांवें अशें करून कट करून घेयला. ओके, तुमकां आनी कसले तुमकां कॉलीफ्लावर कसली वेजिटेबल घालूंक जाता. हिंग हांवें घेयला ऑल्सो इद पनीर बिकॉज आमगे बाबा पनीर लायक मू. आनी पोटेटोज अशें करून डायस करून घेयला. एक बटाट घायला.
ओके. आणि दुसरे कसले वेजिटेबल्स ऍड कराय. इल्लीशी गार्निशिंगा कोरिएंडर ऑयल लागतोले आणि लागतो म्हाका थोडोसो बटर बारीक अशें करून घालपा वयल्यान. सो हे आहलो इंग्रेडियंट्स. वेजिटेबल तुमगे चॉयसीस आनी आतां करूया आमी बुना वेज. सो येस ऑयल ऍड केला 1-2 टेबल स्पून ऑयल घालपाचें कित्याक आमी उदक घालपा नाय. हे सगळे वेजिटेबल आमी हितू भाजून घेवपाचे. सो हिंगा ऍड केले कॅरेट कॅप्सिकम आनी फ्रेंच बीन्स आनी ग्रीन पीस आनी कॉर्न सगळे एक बारा घाता आनी सगळे ते तितू हें करून घेता. हिंगा ऍड केला पटेटोजूय बी. सो सगळे आतां आमी अशें करून आलो स्टर करीत अशें करून तेका लो फ्लेमीचेर फ्राय करून घेवपाचें. मोद मोदें मातशें न्हू धांकाय बी तुमकां जाय जाल्यार मातशें उबेन न्हू हें जातो म्हूण. ओके. आनी अशें करून फ्राय करून घेया. सो तेका बरें फ्राय जायन दी वेजिटेबल्स कित्याक न्हू ते बुना वेजिटेबल न्हू सो बुन के करपाचें. ओके. सो हिंगाय मातशें लीड लायलां थोडो टायम. आनी दुसरे गॅसीर हांवें अशें कायल दवरल्या ऑयल ऍड केला आनी हांव कोता मुगेले पनीर पीसीस फ्राय करून घेता. सो दोनी आटी बरें न्हू गोल्डन ब्रावन अशें जावपर्यान अशें करून मातशें तुमकां जाय तेशें करून. ओके. आमकां मातशें अशें करून गोल्डन ब्रावन अशें करून बरो दिसोत म्हाका सो हांव तेशें करून भाजून घेता. ओके. तुमकां अशें करून जाय लायट अशें करून फ्राय करपा जाय लायटूय करपा जाता. आनी एक सायडी हांव हेजेरूय बी नदर दवरता बिकॉज आमगे वेजिटेबल ना करपोतो न्हू तेका लागोन. ओके. सो बरें ही भाजून घेता आनी मुगे बरें वेजिटेबल्स कूक करून घेता. मोदें लीड लाय मातशें ओपन कराय. सो आतां मुगे पनीर जालें म्हणटरी हांवें तेका उदकां घालून घेयला बिकॉज उदकां घायल्या न्हू ते बरें सॉफ्ट उरताय बरें अशें करून आनी अशें करून च्युवी बी जायनाय. आनी पोत्तें हांव मुगेलें वेजिटेबल स्टर कोतालें बरें करून मोदें चोवपा जाय न्हू ऑलमोस्ट अशें डन जाल्ले पटेटोज बी. सो हांव चॅक कोतालें. आतां हांव हिंगा कायली हांवें दवरलें वेजिटेबल काडून घेयले हांवें. ओके. आनी आतां हें तेल ऍड केलें आनी घाता आमगेलो मसाला जो पेस्ट आमी करून दवरलो चोय तो. आतां हे मसाल्याकूय न्हू बरें भाजून घेवपा जाय. लायक यू नो तेजें आख्खें उदक अशें करून मातशें ड्राय जावं पर्यंत तेका आख्खो बरो फ्राय करून घेवपाचो. लायक यू नो बुना मसाला. सो मसाल्याकूय भून के करपा जाय आमी. ओके. सो अशें करून मातशें टायम लागोता बट रोखडें जाता. ओके. आनी टेस्टी जाता. सो येस अशें करून मसाले हांवें करपा जाय नाजाल्यार पोंदा तो लागोन येतोलो. सो येस मसालो मुगे इतलो अशें करून म्हाका पुरो मसालो. सो हिंगा आमगे वेजिटेबला हांव आतां ऍड कोता हिंगा सॉल्ट टू टेस्ट. हांवें पयलीं सॉल्ट घालूं ना सो आतां हांव ऍड कोता सॉल्ट आनी तेका बरें मिक्स करून घेता. ओके. कित्याक हांवें न्हू हे कायलींक घालून घेयलें अशें करून तें पनीर फ्राय केलो चोय ते कायली हांवें मुगे वेज काडून घेयल्लें आनी तेकाय तेजेरूय बी लो फ्लेमीचेर दवरलें हांवें. आनी हे सायडी हांव मुगे एक आटी मसालोय बी अशें फ्राय कोतालें. सो बरो फ्राय जावपा जाय तो. ओके. सारकें तेल सुटपा जाय तेशें करून. तुमकां कितें करून तुमकां प्रेफरेबल आहा चोय तेशें करून तुमी बरो भाजून घेवपा तो मसाल्याचो अशें करून तेल सुटों जाय मुगे मातशें सुटपा लागलोलें ऑयल. ओके. सो म्हाकाय तितूंतलोय टायम एशें आसोना न्हू लेट जालें न्हू सो हांवें म्हणलें ओके म्हाका मातशें ती ग्रेवी कन्सिस्टन्सी मातशें जाय अशें करून. सो बरो भाजत तितू तो कलरूय बरो येता. ओके. सो आख्खें बरें ड्राय करून घेयाय उदक आसत तें फूल ड्राय जावपा जाय तेन्ना तें मजा अशें करून ग्रेवीचें. ओके. सो तेशें करून तुमी करून घेयाय. सो हिंगा हांव मुगे कोतालें आनी म्हाका दिसोलें इनाफ अशें. सो आतां हांव ऍड कोता आमगे वेजिटेबल्स. ओके. वेजिटेबल्स केसो जाय ते तुमी ऍड करपा जाता आनी आतां बरें मिक्स करपाचें. आनी तुमकां तरी चड अशें करून दाट नाका तुमकां दिसोलें थोडे जाण अशें करून हें खायनाय न्हू मातशें अशें करून ग्रेवी अशें करून सोदताय. सो तुमच्यान इल्लेंशें उदक ऍड करपा जाता. आनी लास्टा आतां हांव ऍड कोता आमगेले पनीर पीसीस. तुमकां मशरूम जाय जाल्यार मशरूम्सूय घायले न्हू बरें लागोता. ओके. अशें करून मशरुमाचें देखून तुमकां करपा जाता. आनी येस आमगे चोय मशरूम कितू मशरूम न्हू हांव मशरूम सांगता मशरूम आमगे भाजी चोय कितू टेस्टी दिसोता जाण तूं. आनी येस रियली वेरी टेस्टी जाता. ओ माय गॉड टेस्ट करून चोयलें हांवें. आनी लास्टा गार्निश कोता कोरिएंडर लिव्स आनी इल्लोसो बटर. ओके. तुमकां तो चड बटर घालपा जाय जाल्यार तुमच्यान घालपा जाता. ओके. आनीकूय बी ऑर बटर घालूंकूय नाका जाल्यार स्कीप करपा जाता. आनी येस चोय कितू अमेझींग आनी कितू टेम्पटींग दिसोता. सो हिंगा हांवें आतां मिक्स केलें आख्खें बटर वीथ द वेज आनी येस चोय बरो जाला टेस्टी.
सो मुद्दम ही रेसिपी तुमी ट्राय कराय सारकी डिलिशियस जाल्या रेस्टॉरंट आमी मेळचोय तेश कोन सो आमगे डिलिशियस हे रेडी जाले सो येस हिंगा हांवें आतां चपाती बी केली आनी हिंगा हांवें सर्व केल्लें आनी येस गोवानूय सांगलें वेरी टेस्टी आनी डिलिशियस जालें मो सो मुद्दम ट्राय कराय सो येस गायज आमगेले वेज बुना इज रेडी या ओके सो गायज मुगेले आतां कोण जालें क्विकली जात तें चड टायम बी लागलो ना म्हाका जस्ट हाफ एन आवर देखून लागलो ना जस्ट बरें चड मोठें दवरलें ना हें वेजिटेबल आनी तुमकां दुसरें आनी कसलें वेजिटेबल घालपा जाय न्हू तुमी घालाय ओके त्या रेसिपीन बेस्ट लागता हांवें जस्ट मोको कितें आहा चोयलें तेंच गायलां केलां ओके आनी बरें ताका न्हू अशें करून फ्राय करीत रावपाचें फ्राय करपाचें ओके लो फ्लेमीचेर आनी आलोयत रावय नाजाल्यार करतलें पोंदा ओके तशें करून कराय आनी चोयाय बेस्ट जाता खरें बरें जाता मुद्दम तुमी ट्राय कराय ही रेसिपी मुगेली ओके वेरी टेस्टी आनी डिलिशियस जाल्या सो आतां हांव मागीर हें कोतोलें चपाती आनी देन मागीर खावपा आमी तेज्यान ओके आनी कितें खावपा जाता तुमच्या पराठा रोटी नान कितें जाय तशें करून आमी म्हणटा चपाती खाताय सो ताका लागून हांव कोतोलें चपातीच ओके आनी बरें जाल्या रेसिपी ती मुद्दम तुमी ट्राय कराय मागीर म्हाका कमेंट करून सांगाय ओके आनी आय होप तुमकां लायक जातो म्हूण तुमी ट्राय कराय चोयाय आं आनी लायक तर जाल जाल्यार मागीर लायकूय बी दियाय ओके सो फ्रेंड्स हांव आतां व्हिडिओ एंड करपा पयलें घेता थोडीशीं शाउट आउट्स ओके येस सो फर्स्ट शाउट आउट Sylvia Falcao. So thank you Sylvia for your love and support. Next Anishel Travasu. So thank you Anishel for your love and support. Next Nika Noon. So thank you Nika for your love and support. Next Antonetta. So thank you Antonetta for your love and support. Next Manav OPMK Gaming. So thank you dear for your love and support. Next Ophelia Dias. So thank you Ophelia for your love and support. Next Irene Rodriguez. So thank you Irene for your love and support. Next Jovita Costa. So thank you Jovita for your love and support. So ही आहलो guys मुगेली कालच्या ब्लॉगा कोण कमेंट केलें ती नावां सो तुमकां सगळ्यांक न्हू अ बिग थँक यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट तुमी तो टायम काडून तुमी मुगे व्हिडिओ चोयताय ऑन टॉप कमेंट कोताय सो दॅट रियली मिन्स अ लॉट बहुत सोद म्हाका ओके सदां अशें सपोर्ट कराय मुगे चॅनला आनी असो सदां मोग दियाय ओके आनी कांय ना आनी फ्रेंड्स फॅमिली को शेअर कराय आनी लायक तो जालो जाल्यार लायक दिवपा विसरू नाका गिव इट अ बिग थम्स अप फॉर दिस व्हिडिओ ऑफ मायन ओके कित्याक तुमी लायक केल्यारू म्हाका कळटो न्हू तुमी मुगे व्हिडिओ लायक केलो म्हणून आनी तुमकां लायक जालें म्हणून सो ताका लागून ओके लेजी जायनाका थिंगा आहा न्हू सायडीन ओके आनी कसली मुगे रेसिपी तो तुमी फॉलो केलो आहा जाल्यार म्हाका फोटो काडाय या ताका तसो हॉरिझॉन्टल व्हिडिओ करून सेंड कराय ऑन Instagram. So do follow me on Instagram and I think Mark send kore and then I will put it up on my video with your name. Alright guys, and I so konageli birthday has a happy birthday to you. May God bless you. May all your dreams come true. This is from Valencia Govan Vlogs and request her birthday, anniversary, anything. Just comment down and I will wish you all and make your day special. Okay? तुमकांय बी और आनी कोणाकू तो विश करपा जाय जाल्यार बी ओके सो येस आतां व्हिडिओ एंड कोता सो हांव जाणा बट जाय जावन चोयताय कोणाय तोड कोराय न्हू गायज फ्री ते तुमकां सो सगळ्याकू क्लिक कराय and मुगे चॅनला सपोर्ट कराय and don't forget to hit the bell icon to get notified कित्याक नोटिफिकेशन बेल हिट करना जाल्यार तुमकां कशें कळटलें हांवें व्हिडिओ पोस्ट केलो म्हणून ताका लागून ओके आनी येस आयज एक डे गेलो सो टुमोरो आय कम अप विथ अनदर न्यू व्लॉग आय होप तुमकां मुगे व्लॉग लायक जाला आसतो म्हूण लायक तो जाल जाल्यार लायक कराय शेअर कराय मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय असो सपोर्ट कराय असो म्हाका मोग दियाय ऑलरायट गायज आनी आतां व्हिडिओ एंड कोता आनी तुमकां हांवें कसलो दुसरो व्हिडिओ कितें केलो जाय जाल्यार म्हाका कमेंट डावन करून सांगाय आनी येस तुमी जायत जाणांनी मुगे फूल केले ताका जाय तो खूब मोग दिला आनी तुमकां तो हांवें ती फ्लावर्स केलो जाय न्हू ऑर तुमकां शेअर केलो जाय जाल्यार म्हाका कमेंट कराय जितले कमेंट्स येतले तेदोन हांव कोतोलें फ्लावर व्हिडिओ ऑफ मायन ओके जाय तीन केलो हांवें जाय ती केलो हांवें ती हांवें तुमकां शेअर केलोली ओके सो ती आतां हांवें काल शेअर केल्ली चोय जेरपेरा ती जाय जाल्यार कमेंट डावन करून सांगाय हांव शेअर कोतोलें ओके गायज सो आतां व्हिडिओ एंड कोता So see you all guys in the next vlog. Till then, tata, bye bye, Deo bar koru, moga soon. Keep smiling and good night.